जीवीएम सर्कल फार्मागुडी जे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा थंय हायवेचेर एक शेड बांदलेली। ती शेड बांदलेली कचरो उडोवपा खातीर। पूण आतां पळोवपाक गेल्यार तो कचरो जो आसा तो सगळो रोडार येयल्लो, हायवेर येयल्लो। तितून भुरग्यांक, स्टुडंट्सांक आनी जे लोकांक आसा ते खूब त्रास जाताले। म्हणून लोकांक आमच्या टिमी कडेन अपील केल्ली की हो जो टॉपीक आसा तो हायलायट करपाचो। आनी फाटीं जेन्ना आमच्या टिमीन हो टॉपीक हायलायट केलो आनी आयज वचून जर पळयलें जाल्यार ते निवळ केल्ले आशिल्ले। पुराय निवळ जावं नाशिल्ले पूण अर्दे निवळ जाल्ले। तशें ती शेड थंय बांदलेली आशिल्ली, ती शेड नासली थंय। नमस्कार येवकार, आमी सध्या आसा जीवीएम सर्कल फर्मागुडी हांगासर। आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता ही फर्मागुडी वयली जीएम्स कॉलेज आनी ह्या कॉलेजीच्या भुरग्यांक जावं हांगासर येरादारी करपी ह्या लोकांक हांगासर भरपूर त्रास जातालो। आतां हो त्रास कसलो जातालो तो तुमी पळोवपाक शकता। हांगासर पुराय कचरो आशिल्लो आनी ह्या कचऱ्याच्यो घाणी ज्यो आसा ह्यो ह्या भुरग्यांक घेवच्यो पडटाल्यो। हांगासर लोक जे आसा हांकां घेवच्यो पडटाल्यो। जेन्ना कांय लोकांनी आमचे कडेन कंप्लेंट केली तेन्ना आमी हांगासर येवन एक न्यूज हायलायट केली। ती म्हटल्यारूच एक तर पंचायतीन नाल्यार एक तर हांगासरलो आमदार जो आसा स्थानीक सुदीनबाब ढवळीकर हाणें हाजेर लक्ष घालून हें खंय तरी क्लियर करचें। तें क्लियर कोणें केलें हें आमकां खबर ना, पूण केला ही बरी गजाल, तांकां चडांत चड देव बरें करूं। पुणून हांगासरल्यान जी शेड फाटल्यान दिसताली ती शेडूच हांगासरल्यान काडली, कारण शेड आसल्या कारणान हांगासर जायते लोक जे आसा हांगा कचरो उडयताले। तो मागीर कचरो जो आसा हो पुराय रस्त्यार येतालो। फाटल्या व्हिडियोन आमी दाखयल्लें आसात, पळयत रावात। हांव दिनेश नायक।